मुखेल वळ, खालती, नियाळाक आदार. खालतेपणाचो संदेश आयची दोनूय वाचपां आमकां दितात. जाकोब आपल्या पुतांक आशिर्वाद दिवन तांकां खालतेपणान जिवंक आपयता. जेजूचे वंशावळीचेर नदर मारल्यार जेजू आब्राहामाच्या संस्थींतलो. आब्राहाम आपल्या आख्ख्या जिवितान देवाक खालतो रावलो आनी तेंच जेजून केलें. जेजू आपल्या आवय बापायक खालतो रावन कुरपेन वाडलो. जेजू आपल्या सोर्गीच्या बापाक खालतो जालो आनी आमकां सोडवण फावो केली. सांत भोक्त खालतेपणान जियेले आनी देवा बापान तांकां भाग्यवंतांचो मुकूट फावो केलो. खालतेपण म्हणजे देवाचें उतर आयकप आनी ताचे प्रमाणें चलप. हें जिवीत जिवंक सोंपें न्हय, पूण पवित्र आत्म्यान भरलेलो आसता ताका सोंपें, कित्याक दैवीक कृपा ताचेर आसता आनी ताची सेवा देवाक मानवता. जेन्ना ल्हानविकाय वो खालतेपण तूं आपणायता तेन्ना सगळीं कामां शार्तीक पावतात. खालतेपण कित्याक गरजेचें? ताचे वरवीं आमचो मोग आमी जेजूक दाखोळ करतात. आमी जेजूचेर बावाट दवरतात, हाका लागून आमी खालती जातात. जेजूक खालती रावल्यार आमकां बेसांवां सुफळताय फावो जाता. खालती जावया, त्याग आनी मागणें करून देवाचें उतर सदांच आयकून प्रमाणीक जिवीत जिवंक वावरून आमचो इनाम कसो सोर्गीचें राज जोडून घेवया. म्हजो थाराव देवाचे कृपेन वाडून पेल्या सोवें खालतीकायेन सेवा करूंक वावुरतलें.